बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू आणि तुमच्या आत्म्याचो सोवे आसू. मोगाच्यानो मुनीस सोयबान येत्रेकार जिविताची वाट ताणतना जायते सोदता. सोदलेले मेलूंक पोट तिडकेन वावुरता. सोदलेले फावो जाल्यार देवाक वाकांता. वो मेलूंक ना जाल्यार जिवितान सांडटा. संवसारांतले राज पदवी मान सोदल्यार सगल्यांची माती जाता. देवाचे राज सोदल्यार तुज्या जिविताचे भांगार जाता. सांत आंतोनीन देवाची राज ल्हानविकायेन मोगान आनी सादेपणान सोदले. बोलान हीक मोतीन आनी सेवा वरवीं स्थापले. देखून आयज ताचे पोरबे दिसा आमी वो विशय विंचला. पयले सोद राज देवाचे उपरांत सगळे मेळटले. सांत आंतोन आमकां हीच वाट दाखयता. सांत आंतोनीचे विनोदनेन आमी देवाचे राज सोदूंक बऱ्या जिविता वरवीं देवाची राज बांदून हाडूंक ह्या मिसांतल्यान बोल मागून घेवया. तशेंच ही परब समोर तोल्या फ्रांसीस सिल्वेरा आनी ताच्या कुटुंबा पासत मागुया. मोगाच्या भणी भावांनो, आयचे परबेचो संक्षेप आमचे भयणींत सुरवातीच्या उतरांतल्यान आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. देवाचें राज बागयोंत आतुनी भाशेन सोदूंक, देवाचें राज बागयोंत आतुनी भाशेन बांदून हाडूंक ह्या मिसांतल्यान आमकां सगल्यांक देवाची कृपा मागून घेवया. जायते फावटी घडये संवसार दाखयता, संवसार शिकयता त्यो वस्तू आमी सोदल्यात. आमचें राज संवसारांतलें अशी आमच्या जिविताची परिस्थिती आमी केल्या. असले आनी साबार चुकीची ओळख घेवया. देवाची काकळुतीक उलो मारुया. बरोबर म्हणुया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयण्यांनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडात उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागीवोन सदांच आंकवार मारयेन सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बापा भयण्यांनो, म्हजे खातीर आमच्या सुर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. Amen. Moima deva kut sorgi. Ami shanti poria monacha muncha sonsari. Survespora deva surgicha raya surpudrita deva baba. Ami tuka wakanta. Ami tuji stuti korta. Ami tuka namaskar korta. Ami tuka moimadita. Tuja turvoi mova pasio. Ami tuka invasta. Sumya ekya surit puta. Jesus Christe. Sumya deva deva chichigi. Mapacha puta. Tu sonsaraji bakatai amchi kablutko. Tu sonsaraji bakatai amchi magni aikunke. Tu mapacha uzvianak boslai amchi kablutko. Intiak buvitat mea sangati. Deva mapache moime. Jesus Christa. Eklos tu povi, eklos tu somi, eklos tu movorto. प्रार्थुया. गोडी बरोगीच रावन आमची गरज बागयोंत आतुनीचे मजतीन देवाक उबारुया. एकामेका खातीर मागुया. जायतीं जाणां पिड्येंत आसात, हॉस्पिटलांनी घरांनी कश्ट वतात, तांकां पेकोवणी मागुया. जायतीं जाणां भुरग्यांचेर देणे मागतात, तांचे पासत मागुया. आमची बाबा भयणां परदेसान आसात, हांगा थंयसर वावर करतात, तांकां बरी भलायकी मागुया. आयची परब समोर उमतल्या फ्रांसिस्को सिल्वेरा आनी फामिली पासत मागुया. देवान आमकां सगल्यांक बरी भलायकी दिवंक बागयोत आतुनीची विनवणेंत मागुया. सर्वेस्परा आनी सासणाच्या देवा, तुवें तुजे पळचेक पादुवाचो बागयोत हातून खोऱ्या बावाडताचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरजे आकांताक ती आस्कारी जावन दिलोय. ताच्या आदारान क्रिस्ती जिविताची शिकवण पाळून सगल्या आमच्या आळकोळींनी
तूं आमच्या आदाराक येताय म्हूण आमकां बोगोशें कोर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजी सोव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना. दुसरे सोमतीचें पुस्तकावेलें वाचप. आयज हांव स्वर्गाक आनी संवसाराक उलो मारून गोवाय दिता की शिकयता त्या उपदेशांचेर आड वेशात जाल्यार तुमचो नाश जातलो. सर्वेस्पर तुमकां हेर पोरजां मदें आंगातूय शिपडायतलो आनी तुमचे मदले बोतोडे उरतले. तुंय मनशाच्या हातांनी केल्ल्या देवांक बसतल्यात. लाकडाचे आनी फातराचे देव देखो आयकोनात आनी हुंगो चाकिनात तसले देव. तुंय तुमच्या सर्वेस्पराक तुमी अंतरक्तल्यात आनी नीज मोना काळजान सोदशात जाल्यार तो तुमकां मेळटलो. हें सगलें घडून तुमी कश्टां दुखाक सांपडटोच तुमी सर्वेस्परा सोवें वळटल्यात आनी ताका कालती जातल्यात. तो काकलुतसार देव. तो तुमकां सांडचो ना, तुमकां इबाडचो ना आनी तुमच्या पुर्वजां कडेन केलोलो करार तो विसरचो ना. सर्वेस्पराचें उतर. देवाची उपकार. हे सर्वेस्पराच्या उतराक जबाब जातलो. सर्वेस्परा, तूंच मोजें दायज, तूंच मोजें पात्र. जबाब. सर्वेस्परा, तूंच मोजें दायज, तूंच मोजें पात्र. म्हाका राखून घ्या देवा, हांव तुका शेरोना येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन ग्रेस्काय. सर्वेस्परा, तूंच मोजें दायज, तूंच मोजें पात्र. म्हजें दारजोणें तुजेंच आदीन राखून दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा, तूंच मोजें दायज, तूंच मोजें पात्र. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासता. रातचें पर्यान मोजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच मोजें दोळे मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कधींच हालोना. जबाब. सर्वेस्परा, तूंच मोजें दायज, तूंच मोजें पात्र. देखून मोजें काळीज उल्हासता. म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्थायेन सुस्त जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भोगतांक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब. सर्वेस्परा, तूंच मोजें दायज, तूंच मोजें पात्र. उद्गार.
सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मातेवा परमणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळी, कोणाच्यानूच दोगां दोनयाची चाकरी करूं नजो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वो एकल्याची पोरवा आनी दुसऱ्याची बेपोरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी गिरेस्तकायेची चाकरी करूंक जायना. देखूनच हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवा खातीर म्हणजे कितें जेवचें खावचें, वो तुमचे कुडी खातीर म्हणजे कितें न्हेसचें पांगुरचें, ते विशीं हुस्केव नाकात. जेवणा परोस जीव आनी न्हेसना परोस कूड व्हरती न्हय. अंतरोळा वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात, ती वोंपिनांत, लुंविनांत आनी कोडेय बरिनांत, तरी तुमचो सुर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे वनोदीक मोलाची न्हय. आनी हुस्के काडून तुमचे आवक आतभर वाडूंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी न्हेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगता, सालोमाव लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सान देव न्हेसयता जाल्यार त्यावून कितलो अदीक तो तुमकां नेटोवचो ना उण्या भावार्थाच्या मनशानो. म्हणटोच आमी कितें खातले हांव, कितें पियेतले हांव, वो कितें न्हेसतले हांव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगळ्याची वासपूस करतात ऑन भावार्थी. तुमकां हे सगळ्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सुर्गीचो बाप तर जाणोच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात, आनी हेर सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसाक जें नोश्ट आसा तेंच पुरो ताका. सोम्याचें शुभ वर्तमान आकाळी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी बाबांनो, पयलें सोद राज देवाचें, मागीर सगळें मेळटलें. एक आवय आपल्या धाकटुल्या भुरग्याक घेवन फेस्ता दिसा फेरयेन गेल्ली. आमची फेरी ना. आपल्या आताक धरून फेरयेन भितर सरली. फेरयेंतल्यो वस्तू पळोवन भुरगो खुशाल जालो आनी आवय लागीं कितें कितें मागोंक लागलो. आवयक म्हणूंक लागलो, म्हाका बलून जाय. आवयन म्हणलें, घेवन दिता, मुखार मातशी वचुया, बलून वाटेक फुटत तुजो, घाराब येता आसतना घेवया. रडोंक लागलो, आतांच जाय. आवय तशीच हातीक घेवन भुरग्याक फुडें गेली. मुखार पावता पावता खाजें आसलेलें, काडयो बोडयो, स्वीट्स. भुरगो रडोंक लागलो, किवचे मारूंक लागलो, म्हाका जाय. आवयन म्हणलें, घाराब येता आसतना घेवन वचया, मागीर दिता. मुखार पावता पावता खेळ दिश्टी पडले. बरे रिमोटाचेर कार धांवतात पळय तसल्यो. भुरग्यान आनीक व्हडल्यान रडोंक सुरू केलें. भुरगो मागता, आवय म्हणटा मागीर दिता. मोगाच्या भयणी भावांनो, भुरगो बेजार जालो. मामी कांयच दिना. मामीच्या हाताचो सोडटा
आनी फुडें न्हांवून वेता दिना म्हूण रडटा. इतल्या भितर लुटीन गर्दी जाल्या देखून भुरगो सांडटा. आवय दिश्टी पडना, व्हडल्यान रडूंक लागता. एकलोच भुरगो रडटा, आवय ना. कोण तरी ताका हाडून एक बलून दिता आनी म्हणटा ओ बलून घे. तो म्हणटा म्हाका बलून नाका. कोण तरी ताच्या हातान घालून खावपाक दिता, बाबा खा, मातशें ओगी राव, रड नाका. तो म्हणटा नाका. कोण तरी ताच्या हातान हाडून रिमोटाची कार दिता आनी म्हणटा प्ले विथ दीस, मामींक सोदया. तो म्हणटा नाका, आय वॉन्ट माय मदर ओन्ली. म्हाका म्हजी मामीच जाय. मोगाच्या भणी भावानू, हो भुरगो सगल्यो वस्तू सोदतालो. सगल्यो वस्तू मागोन आसतना कोण तरी ताच्या हातान दिता. बट एट दी एंड वॉट द चायल्ड वॉन्ट्स इज ओन्ली मदर. वस्तू सोदतालो, वस्तू कोण दिता? मामी दिना. पूण ताका जाय मामीच. मामी सांडल्या, तो सांडला, सोदता. मामी मेवल्या पुरो. पयलें सोद राज देवाचें, मागीर सगलें मेळटलें. मामी मेळ्ळ्या पुरो, सगल्यो वस्तू मागीर मेळटल्यो. मामी सांडली जाल्यार. मोगाच्या भणी भावानू, आज मनीस जाय तें सोदता. आयज संवसार जाय तें सोदता. आयज हांव आनी तूं जाय तें सोदता. कितें आमी सोदता? कितें आमी सोदूंक भोंवता? मोगाच्या भणी भावानू, हो संवसार जाय तें दाखयता, जाय तें शिकयता. थोड्यो वस्तू आमी आमच्या संवसारांतले पळोवया ज्यो आमी सोदता. आनी हे सोदीन मनशाक आस जाल्या सोदपाची. मनीस सोदता आयज नांव, कोदेल, पदवी, मान दिवप. आज मनीस ही आशेक सांपडलेलो आसा. मनशाक नांव जाय, मनशाक कोदेल जाय, मनशाक पदवी जाय. आनी मनीस ही आशेन सोदता. हें सोदतना मेळना जाल्यार मागता, फटयता, नागयता, चोरून व्हरता. हें मनशाचें सैम, ही मनशाची चाल. नांव जाय, पदवी जाय, व्हडपण जाय, मनीस सोदता. आनी सोदता तेन्ना मेळना तेन्ना मारून लेगून उडयता, काबार लेगून करता. असली चाल संवसारांत दिश्टी पडटा. मनीस सोदता नांव, पदवी, व्हडपण, कोदेल. आयज मनीस सोदता पयशे, गिरेस्काय. आनी मनशाक इतली आस जाल्या वस्तूची, गिरेस्कायेची, नागोवन, चोरून, फोटोवन, काबार करून, काळे आसा ते धोवे करून, धोवे आसा ते काळे करून मनीस आशेन सोदता. गिरेस्काय, भाटां बेसां. आनी हें करूंक रोगत रोगताक लेगून वळखना. मनीस देवाक लेगून वळखना. मनीस देवाक लेगून खावन उडयता. खुर्सा मुखार भास घेता, आल्तारा मुखार भास घेता, फटयता आशेन. कितें मेळटलें काय म्हणून फटयता. मनीस सोदता. मनीस सोदता, जाय तें सोदता. आनी हे सोदीन मनीस सांडटा. मोगाच्या भयणी भावानू, आयज हांव आनी तूं कितें सोदता? आमच्या जिवितान भितर सोदता आसतना देवाचें उतर आयज आमकां उजवाड घालता. आयचें पयलें वाचप दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकांतलें. ती आसात तीं कुड्ड्या देवांक सोदतात, जाका जीव ना, लाकडाचे ते, फातराचे ते सोदतात. असल्याचो भस्म जातलो. असल्यांक जिवीत ना. आयचें वाचप म्हणटा देवाक सोद. देवाक सोदतात तीं काळजां खुशाल बरीच जातलीं. कित्याक देवाक सोदतात ते देवाचें राज्य सोदतात.
आनी आयचे शुभ वर्तमान हेच बाबतीन आमकां उगडास कोत्ता. पयलें सोद राज देवाचें. कित्याक त्या फुलांक पळयात, रस्त्या वेल्यान तोंड तें, पूण देव तांकां निटयता. बरीं फुलां फुलतात, बावतात आनी झोडून वेतात. देव तांची लेगून निगा घेता जाल्यार आमची कितलो घेवचो ना गाय. देखून पयलें सोद राज देवाचें. मोगाच्या भयणी भावांनो, पवित्र पुस्तकाची पानां आमी उगडलीं जाल्यार नव्या करारान जायते इन्स्टन्सीस आमकां मेळटात, उदाहरणां मेळटात, जंयसर देव आमकां आपयता देवाचें राज सोदूंक. तो तोरनो धाकटो येवन जेजूक विचारता, स्वर्गीचें राज जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? जेजू म्हणटा, सगल्या तुज्या काळजांत, मनान, आत्म्यान देवाचो मोग कर आनी तुजो कोत्ताय तसो पेल्याचो कर. मोगाच्या भयणी भावांनो, मोग देवाचो आमकां देवाच्या राजा सरशीं पावयता. ती ओस्तोरेक जेजू म्हणटा, बाय कोणेच तुजेर फातोर मारूंक ना, हांवूय मारिना, उठ आनी वच. पातोक सोडशात, पातोक आमी सोडलें जाल्यार देवाचें राज आमकां मेळटलें. देवाचें राज जोडून घेवप म्हणजे पातकांतली मेकळी जावप. मोगाच्या भयणी भावांनो, आज पवित्र सभा आयच्या दिसा खोतावीण मारयेचो सेवाधर्मीक उगडास कोत्ता. मारयेचें जिवीत पळोवया आमी. मारयेन सोदलें पयलें देवाचें राज. पवित्र पुस्तक म्हणटा, तिका जुजेताय लग्नाचें उतर जाल्लें आनी हे परिस्थितीन, ह्या सिट्युएशनान जेन्ना बोडवो तिका खबर दिता तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण, मारिया देवाचें राज सोदता, देवाची खुशी सोदता. आनी शेवट पासून मारिया देवाचे खुशेक राजी जाता, म्हणजे देवाचें राज सोदता. आमी बागयोत आतोनीची परब पळटाव, नोवेना त्रेजेन केल्लें आसा आमी. बागयोत आतोनीचें जिवीत जालें देवाचें राज सोदपाचें. मोगाच्या भयणी भावांनो, संवसार दाखयता, संवसार शिकयता, त्यो तर बागयोत आतोनीन वस्तू सोदलेल्यो जाल्यार घडये तो दुसरे वाटेन फामाद जातलो आसलो. पूण ताणें सोदलें देवाक, देवाचें राज. देखून ताचें जिवीत आमकां एक आरसो दिता. आज म्हाका एक आरसो, बागयोत आतोनीचें जिवीत देवाक सोदूंक, देवाचें राज बगूंक आनी देवाचें राज विस्तारूंक. मोगाच्या भयणी भावांनो, ती काणी तुमकां सांगलोली. भुरग्याक सगल्यो वस्तू मेळ्ळ्यो, मामी मेळोंक ना. देखून तो म्हणटा, आय वॉन्ट माय मदर. देवाचें राज आमी सोदलें जाल्यार सगलें मेळटलें. आयचो विशय म्हणटा, उपरांत सगलें मेळटलें. आमी तर देवाचें राज सोदता, आमी तर देवाक सोदता, आमकां देव तर मेळ्ळो जाल्यार इट इज इनफ. सगलें आमकां देवाच्या राजान मेळटलें. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयचे परबेचो फोळ कसो, कितें आमच्या जिवितान आमी घेवन वचुया. बागयोत आतोनीची आमी इमाज पळयता. बागयोत आतोनीच्या हातान एक पुस्तक आसा मागण्याचें. देवाचें राज सोदूंक खासगी जिवितान, फामिलीच्या जिवितान मागण्यांक घट रावया. मागणें ना, देवाचें राज ना. मागण्यांतल्यान देवाच्या राजा सोरशीं, देवाचे खोशे सोरशीं आमी चलून वचूंक पावतल्या. आयज आमच्या खासगी जिवितान आनी आमच्या कुटुंबीक जिवितान मागण्यांक वेळ करुया. मागण्या वरवीं देवाचें राज आमी बगूंक पावतल्या. दुसरी कुणां ताचे सायडींत आसात ती लिलीचें धवें फूल, कुणां पवित्रपणाची. आमचे घडये वांकडें जिवीत आसा. घडये आमी संवसारी राज सोदलां, संवसारी वस्तू सोदल्यात, नांव सोदलां. तो भुरगो बलून सोदतालो, आवयन म्हणलें फुट्टलो तो. तेच घडये आमचें जिवीत तशेंच जातलें. संवसारी राज सोदलें जाल्यार सगलें मातयेन वेतलें, सगलें फिस्कोटावून वेतलें. देवाचें राज सोदता जाल्यार पवित्र जावपाची गरज. आमची चिंतनां पवित्र, आमची उतरां पवित्र आनी आमच्यो करण्यो पवित्र. धव्या लिली फुला भशेन आमी तर पवित्र जाल्या जाल्यार देवाचें राज आमी सोदतल्या. आनी तिसरी वस्त, ताच्या हातान मिनीन जेजू, बाळूक जेजू. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी तर मागण्यांक वेळ कोत्ता, फामील कशी एकचारान जियेता. पवित्रपण आमच्या उतरांनी, कोरण्यांनी, चिंतनांनी आसा जाल्यार आमच्याय हातान बागयोत आतोनी भाशेन मिनीन जेजू खेळटलो.
आमचे उटयेन जेजू आसतलो म्हणजे देवाचें राज मेळ्ळें. संवसार दाखयता, संवसार शिकयता त्यो वाटो तात्पुरत्यो टेम्पररी हॅपिनस दिवंक जाता, पण देवाक सोदशात, देवाच्या राज सोदशात सासणाची कुशालकाय देव दितलो. बागयोत आतुनचे मजतीन ही करपा हें बरेंपण आमकां सगल्यांक मेळून घेवंक खतखत्यान मागुया. उबी रावया. सगळ्या जिविताच्या परिस्थितीमध्ये देवाचे राज आमी सोदूंक ताचेच कृपेची आमकां गरज. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. देवाचें राज प्रामाणीकपणाचें. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या राजाची मोतयां उतरांच्या मोडणेंतल्यान प्रामाणीकपणान शिंपडावंक सांत आंतोनीचे मोजतेन बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया. देवाचें राज निस्वार्थीपणाचें. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नितीन सोतान आनी निस्वार्थीपणान राजकारणी मोलार फुटी घालपाचें प्रयत्न सोंपोवंक शांती समाधानाची नातीं तिरावंक सांत आंतोनीचे मोजतेन बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया. देवाचें राज कुशालकायेचें. आमचे मोदें जायतीं जाणां हांगा कुडी मोनाचे पिडेन आसात. आकाताक सांपडल्यांत शांती समाधान सोदतात, भुरग्याचे देणें मागतात आनी आदी. सांत आंतोनी भाशेन आमी देवाचें राज पयलें सोदूंक कोरी कुशालकाय अणभवूंक सांत आंतोनीचे मोजतेन बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा तुझ्या भुरग्याची मागणिया. देवाचें राज आमचें मोदें आसा. आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सांत आंतोनीचे विणवणेन आमच्या भावार्थ्याच्या बोरवाशाचे आनी मोगाच्या जिविता वरवीं देवाचें राज जूंय आमी आसाव, जूंय आमी भोंवताव आनी जूंय आमी वावुरताव थंय परगटूंक आमकां बोलान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणिया. दयाळ बापा, आमच्या काळजा मनांत जायत्यो आमच्यो गरजो आसात. तूं आमच्या काळजाचो थाव घेताय. तुजी खुशी जाल्यार ह्यो गरजो आमकां फावो कर.
तुझ्या पुता जेजूचेच नावी आमेन. बसूया. उंडो आनी दाकांचो रोस. हो उंडो आनी दाकाचो रोस आमी बापाक भेटयता. बाबांताचो देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताची कुडी आनी रोगतान वांटो घेतलोल्यान आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमीचेर विस्तार जाली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिओ आमचे भाग्यवान बाबा, फिलिप्पेर आमचे गवळी बाबा, सिमिया आमचे आदारी गवळी बाबा आनी सगळ्या संस्थांनी घेतलेले बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या गौरवाशान उतरून गेल्यान मोशा बाबा भयणानो, मोशयान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घे. सोर पदवेदार देवा, तुझे तोरपण आमी ओळखून घेता. बाग्यो तातोनीच्या परबे दिसा भेटयलोली आमची दानां तुजे पदवेची मोहिमा परगट करतात. तशीच ती आमकां तुजे सोडवणेचो फळ दिवं म्हूण खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता.
क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं तुमची काळजां उबारा आमी ती सर्वेस्पराताय उबारला सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आतून तुज्या भक्ताचे परबेन तुजे पवित्र सभेक तूं संतोश दिताय अशें ताच्या बागीवोन जिविताचे देखीन तूं तिका दिरान भरताय ताचे शिकवणेन तूं तिका गिन्यानान उजवाडायताय आनी ताच्या मागण्या वरवीं तूं तिका सांबाळटाय देखून सर्व देवदूता आनी साता भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Santos Dominus Deus Sabaoth, Levis Uccelli et terra, gloria Tua, Hosanna in excelsis, benedictus, qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची जोर देखून दोवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कोस्ट मरण सोसूंक आपकोशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसान दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करा बाबार्ताचो कूड तुझे मरण आमी सोबरता आनी तूं परत येयसर तुझे पुनर्जीवनपण परगता देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाजता क्रिस्ताची कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतलोल्यांक आमकां पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
अशें लिओ आमचे भाग्यवान बापा, फिलीप नेर आमचे गवळी बापा, सिमिया आमचे आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनरुज्जीवनपणाच्या बोरवशान अंतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलोल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांतां भोगतां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित आत्म्याच्या एकवटान देवा सोरपोद्वेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळडीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरवेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात बोरवशान ओतरेकतोल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणान वांटो घेता ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Tu prin
Sade, doce amituca, calza tu smarfăcut, menanța fai calu, marțuc loleac sono, atât pordunaro, tu și doia moia, ani papățomu, sopiența continuă, tu că am și goros, tu că am și goros, Jesus orbanară, tu prințo și sade, tu și amitucă. आमच्या काळसान आयलेले चीसक आर्गां दिनवास दिवूं गायन करूया आर्गां तुका सोमया E2 पेज नंबर 76 E2. Argatuka sumia, argatuka dunia, argatuka, adayani sasana, argatuka sumia, argatuka dunia, argatuka, adayani sasana. Tuhan makaroslo, tu sobog korcha, Tuhan makaposlo, tu cita krikorcha, Tuhan makawitslo, sasna sukat paucha, Turi makafavunui, sumia favunui. Argatuka sumia, argatuka dunia, argatuka, adayani sasana, argatuka sumia, argatuka dunia, argatuka, adayani sasana. Pratuja. Survispora mi शौलल्या गुटावरवी बागयो तातून विस्वाशी कारभाऱ्यांक मेळून घेतलोल्या त्या सासणीक सुखाक आमकां तयार कर म्हूण मागता क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं. मातशें बसुया. बाबा भयणानो, पातकुराच्या नांवान म्हज्या नांवान हांव तुमकां सगळ्यांक एक कुशाल बरीत बरो भावंडेता. सांत आंतोनीन आमच्या घोराब्यांचेर आनी आमचेर आशिर्वाद घालूं आनी देवाचें राज सोदूंक आमकां सदांच आदार ताचो मेळूं म्हूण आमी मागता. हॅपी फिस्ट एवरीवन. हांव खेरीत भाशेन दिनवासता. जायतीं जाणां आसात पूण ह्या सगळ्या मदीं आमचे युक्रिस्टीक मिनिस्टर्स आसा.
आख्खें त्रेजेन 13 दीस सकाळीं सांजे येवन कोमन्या वांटपाक ताणें आमकां भरपूर आदार दिल्लो आसा. ते बसत आमी तांकां दिनवासता. क्वायर आसा नेवील हे सगळ्या दिसांनी आनी आयच्या दिसाक ताणें बरे भशेन मांडावळ सांबाळली. ते बसत फुलांची मांडावळ किटीन सांबाळली. ताच्या बरोबर ताच्या वांगड्यांनी तांकांय आमी दिनवासता. आयची परब समरमल्या आनीक ह्या दिसांनी सगळे सांबाळला. फ्रांसिस्को सिल्वेरा आनी तांचें कुटुंब तांकांय आमी दिनवासता. कित्याक तांचो जायतो आदार सहकार ही परब करता आसतना आमकां मेळ्ळो. तशेंच वॉल्टर आसा तो जायतो कारबार ही कपेलाचो सांबाळटा. ताका आमी दिनवासता. आमी भाव भयणांनो फाटल्यान वॉशरूम बांदल्यात, टॉयलेट्स आमी म्हणटा आनी ते बांदूंकूय आमकां आदार दिल्ले पासून तांकां आमी दिनवासता. तशेंच मार्सेलीन सदांच थंयसर रावून इतलो भार घेतलो मार्सेलिनान आनी वॉल्टरान. हे बसत तांकां आमी सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कपेलान जायते जाण मनीस येवन जायते जाणांनी जायते तरांनी आदार दिल्ले पासून आमी सगळ्यांक तांकां आनीक एक पावट खेरीत भाशेन दिनवासता. तशींच आमकां डोनेशन्स पावल्या. ही थोडी आदली डोनेशन हांव नको ती आतां वाचपाची जाल्यार पूण जायत्या तेंपाची कशी दिसता ती फेब्रुवारांतन आसा. ते पासून हांव सगळ्यांची नांवां वाचिना. तुमकां सगळ्यांक डोनेशन दिल्ले परस पासत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या दिसांनी कोणें दिलां तें आमी नोकळो पूण अशीं आसा नांवां. क्लेस्टर एंथनी कार्वाल 5,000, प्रेस्टन डिमेलो 10,000, रोजी वाज 1,000, वालेंत वाज 62,500, सावियोला 1,000, रुशेल डायस 5,000, सांताना पेरेरा 1,000, वेलविशर 5,000, रिसेना रेगो 10,000, अल्बर्टिना फेर्नांडीस 10,500, एक वेलविशर 5,000, अनिने ब्रागांजा संपून गेल्ले आमचे 10,000, जॉनिता रापोज 3,000, फ्रानोशा गोन्साल्वीस 5,000, शेला रॉड्रिगीस 10,000, जोयल वास 1,000, इवलॉन फेर्नांडीस 25,000 आनी सुमित्रा अंकोला 3,000. भाव भयणांनो, आयच्या दिसाक आनी गेल्या दिसांनी कोणे कोणे आमकां पांव भेटयल्यात तांकां आमी सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. जायत्या जाणांनी 50, 100, 200, 500 ते भाशेन दिल्ले आसा. तांकां आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. इगोर्जे कपेला पासत आमकां थोडी वस्तू दिल्यात तांकां आमी दिनवासता. जोझफ लोबो आनी कुटुंब मालतीन 2 मायक, 2 स्टँड विथ कॉर्ड वायर. एक वेल विचारान आमकां 25 कोदेलां दिल्यात कपेलाक. जुजे पाल्या ताणें 50 आनी 5 कपेलां दिल्या. फ्रांसीस सिल्वेरान वेस्टमेंट आनी रेजीस. जीजस आनी मारिया 2 कॅन्डल स्टँड, कितेर आउटर टॉवल आनी एक वेल विशरान प्लास्टीक कावर दिला. फुडल्या वर्साक परब समरुमता मेल्विन जाक्स आनी वेनिसिया फेर्नांडीस तांकां आमी सगळ्यांक तांकां आमी बरें आवडयता. आनी जाय कोणें आमकां आदार केला तांकां आमी सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. उभी राहूया. सुर्विस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सगळ्या सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात. देवाचें राज सोदूंक, देवाचें राज बांदूंक तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार. भाग्योत आतोनीच्या मनाक मागणे. मागात आनी तुमकां मेळटलें. भाग्योत आतोनीन ही उतरां आपणायलीन. जेजूचो पाटलाव उदार जालो आनी आपले जिबेन देवा उतर परगटलें. आज ताच्या पांयां सुरशीं आयलोल्यांक आमकां एक सोयेक ह्याच भाग्यवंताक फुडें घालून आमची मागणी देवाक उबारून. मागात आनी तुमकां मेळटलें. बाबार्थानूच मागुया. उपकार मेळून घेवचे मागणे. नोमान तुका बागयो तातून तूं फूल निर्मळायेचें आनी ह्यो नोंद क्रिस्तांवपणाचो हांव तुका मानता. जाणटीकायेच्या
आनी देव मोगाच्या बोडव्या आनी कुशाल बरीच जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन भोव खालतेपण काकळूत आनी मिलाग्री करचे देणे व्हडा बोरवशान हांव तुजे लागीं मागता विनोद कर म्हूण ह्या किरकोळ पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता ओगीच रावन आमची गरज भाग्योत आतुनीचे विनवणीन देवाक उबारुया. त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवेन केल्लोय इतले पावटी तो तुझ्या आतार खेळटा आसतना एकोंतीक सापडलेल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता अशें जावं. असताना एकोंतीक सापडलेल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची मागता अशें जावं. मागता अशें जावं. मागता मागता
तुया सुरविस्फोरानी सासनाच्या देवा तुझे पोरजेक पादुकाचो भाग्यो तातून कर्या पावाडताचो हुशार प्रसुंदर आनी गोंयच्या कांताक ती रासकारी जावन दिलोय ताच्या आदारान क्रिस्ती जिविताची शिकवण पाळून सगल्या आमच्या आडकोळणी तूं आमच्या आदाराक येताय म्हूण आमकां बोर बसोली तुझ्या पुता जेजूचे नांवी देवाचो आदार असो सदांकाल आमचे थाय भक्तीन पावयो हातून शर्यतीचो आमी आशिर्वाद घेवया. Criteria EU25, page number 243, EU25. Like, subscribe, and get notified.